आज गोंयच्या लोकांक आनी गोंयकारांक एक खूब दुखद हें आसा तें म्हणजे बाब रवी नायक जो पात्रांव म्हणून सगळे वळखताले आनी गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री तसोच आतांचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जांचे दुखद निधन काल रात्री जालें आनी एक सगळ्यांक एक शॉकिंग गजाल आसली कारण कितें एक व्हडलो नेतो बहुजन समाजाचो एक खामो म्हणपाक शकता कारण तेणें जें कार्य केल्लें आसा ह्या कितलेशीं वर्सां आनी तेजे कडल्यान आमी खूब शिकपाक सारकें आसा आमी जेन्ना ताका मेळटाले तेन्ना तो प्रत्येक वेळा आपल्यो ज्यो पयलींचे कशें तेंच्यांनी वावर केल्लो आसा कशें काम केल्लें आसा हेजे प्रत्येक वेळा आमकां सांगताले आतांच एक दीस पयलू 2 दीस पयलू आमकां तो जेन्ना हरवळें एक आमचो प्रोग्राम आसलो त्या दिसा आमकां मेळलो तेन्ना म्हाजे कडेन एक उलोवप जालें त्या टायमारूय तेणें खूब बऱ्या प्रमाणान सांगलें की एकजूटपणान काम करपाक जाय आनी खुबशें काम फुडें व्हरपाची गरज आसा कारण आमच्या बहुजन समाजाचें जें सदांच तो म्हणटालो तें हित राखपाक जाय आनी तें हित राखलें नाल्यारूच तें फुडें आमी गोंय बरें व्हरपाक शकतले गोंयकार फुडें बरें रावतले म्हणून एक तेजें विजन जें आसा तें विजन गोंयकार आनी गोंय हें विसरपाक शकना तें विजन आमी फुडें व्हरपाची खूब गरज आसा मुणकाराच्या हितून तेणें कितलोसो आपणाचो हातभार जो आसा तो लायिल्लो आसा आनी तेका लागूनूच म्हाका दिसता कितलेशे आमचे जे कसेल तेजी जमीन म्हणटा ती जमीन आमकां खूब जाणांक मेळपाक शकली जे गरीब लोक जे लोकां कडेन कांय नासलें त्या लोकांक आपणाचो हक्क जो आसा तो त्या टायमार मेळलो आनी तेजो जो हातभार आसा हो आमी सदांच याद दवरपाची गरज आसा तशेंच जेन्ना आमी पळयता की स्पोर्टिंग सेक्टरान कित्याक आमी जेन्ना मेळले तेका तेन्ना तो आपूण सांगपाक लागलो की आपूण एकूच जो गोंयचोच न्हू आख्ख्या देशांतलो एक व्हॉलीबॉल नॅशनल प्लेयर तो जावन आसलो आनी तेणें स्पोर्टिंग सेक्टरान पासून आपणाचो वाव जावं क्रिकेट जावं आनी खंयचे स्पोर्ट्सान तो आपूण जावन स्वता खेळटालो आजून पासून ताका ती उमेद आसली ती लगाव आसलो आमी पळयता की एग्रीकल्चर सेक्टर जो खूब मोठ्या प्रमाणान आयज गोंयांत पळयता आनी कितेंय ताका आमी गेले नाल्यार कितेंय सांगलें जाल्यार तो आपूण ना म्हणनासलो शेतकारांक म्हणटा तो पयलू हातभार लावपाचो हात म्हणजे शेतकार आमचे मेन बॅकबोन म्हणटालो ते शेतकारांक हात लावपाक म्हाका याद येता की आमच्या मतदारसंघान जावं गोंयभरान कितलेशे आयज शेतां बुडली शेतां पिड्ड्यार जाली आनी ताका एक उलो मारलो ताका सांगलें की इतली शेतांक आमकां त्रास जाला ताणें एक उतरान सांगलें की सगल्यांक आपूण दितलो सगल्यांक पयशे दितलो कित्याक हे पयशे जे आसा ते शेतकारांचे पयशे आनी सगल्यांक ताणें कंपन्सेशन दिलें आनी हे पयले फावट जालें तशेंच आयज एग्रीकल्चर पॉलिसी तेंच्या नांवान कितलोसो त्रास आनी गांवांनी वचून अशी पॉलिसी कोणूच तुमी पळयता सर कितल्योश्यो पॉलिसी हाडटा पूण ती पॉलिसी गांवांनी वचना आमी पळयलें की गांवांनी वचून लोकां कडेन विचारून पंचायतीन वचून जावं जो एक्सपर्ट्स आसा तेंचे कडेन विचारून एक बऱ्या पद्दतीची जी एग्रीकल्चर पॉलिसी जी ऑपोजिशनान बसून तांकां सपोर्ट केलो की अशी पॉलिसीची गरज आसा असले तरेची पॉलिसी ह्या आमचो रवी नायक बाबान ती हाडली आनी तेंच्या हातभारान आयज ती फुडें वयता सो सगल्यांक म्हणल्यार आयज आमच्या गोंयभरान एक दुखद अशी घटना जी घडल्या आनी एक तेंच्या फॅमिलीकूय आमी आमचो कॉन्डोलन्सीस दिवपाक सोदता तशेंच गोंयभरांतल्या सगळ्या लोकांक एक याद करपाक की रवी नायक हो एक आवाज गोंयकारांचो आवाज गोंयचो आवाज आनी गोंयचो आवाज जो फुडें व्हरपाचो अशें आमकां तरी दिसता आनी तेजे आत्मेक शांती मेळची लास्ट म्हाजी भेट 2 दीस पयलू जाली आनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की तेंच्या वांगडा एक इंटरव्यू म्हणल्यार तो आसून हांव एक इंटरव्यू लास्ट म्हाजे कडल्यान जाली आनी एक बरे पद्दतीन आमचें उलोवप जालें एक ती आठवण सदांच याद उरतली कित्याक एक ज्येश्ठ असो नेतो आनी गोंयचो समाजीक कार्यकर्तो जेंच्यान समाजांत खुबशें कार्य तेंच्यांनी केल्लें ही आठवण सदांच फुडें पासून फुडल्या जनरेशनाक पावोवपाक लागून पासून आमकां खूब याद उरतली त्या दिसा खूब जाणांचे तेंच्या हातीन भोवमान जालें तेंच्या हातीन खूब जाणांक गौरव सन्मान जालो आनी सगळे गोंयभरांतले सगळे जे लोक आसा भंडारी समाजाचे जावं बाकीचे समाजाचे ते दिसा येयले आनी तांकां ती एक भेट अशी मेळूंक शकतली सो परत एकदां तेंच्या फॅमिलीक कुटुंबाक कॉन्डोलन्सीस तशेंच तेंच्या आत्मेक शांती मेळची.